गुड मॉर्निंग गायज, वेलकम बॅक टू न्यू व्लॉग. सो सांगपाचें म्हणजे न्हू कितें सांगू तुमकां, आज टोटली सकाळ फुडें एकदम शॉकिंग न्यूज आमकां आयकपाक गावलो आनी सारको बॅड न्यूज. इतलो म्हणजे अकस्मात सकाळ फुडें उठून अशें एकदम खूब वायट अशें न्यूज सकाळ फुडें आयकपाक गावलो. खूब म्हणजे अशें हे फील जालें. म्हणजे कितें सांगू तुमकां कितें जालें जाणा. इन्सिडेंट सकाळ फुडें मंडे टू सॅटर्डे म्हणजे कोण जे सुनंदे येता ते काम करपाक आयदनां धुता, झाडू पुसता, सगळें सारण बीन सगळें पुसून बी मॉपिंग बीन सगळें करून वयता. आनी संडे ताजे हॉलिडे आसता, संडे येना ते. आनी संडे आमगे तुमकां खबर आसा ते सावित्री एकटे येता. आनी ते संडे म्हणजे सद्दां सकाळचे 8 8:30 तशें येवन वयता, कामाक वयता. आनी म्हणजे अशें केन्ना हांव ताका न्हू मदीं अशें केन्नाय कितेंय म्हणजे म्हजें बारीक सारीक कितें काम आहा, क्लिनींग करूंक जाय आनी कितें करूंक जाय तेन्ना सुद्दां ते आपयल्यार न्हू फोन केल्यार पुरो ताका रोखडे येताले ते. म्हणजे अशें येता तशें आसतालें. आनी आज संडे काल राती न्हिदपाक बीन लेट जालो खूब. आनी खबर ना सकाळचें म्हणजे संडे न्हू सगळीं न्हिदोनूय उरलीं. आनी हांव उठलें आनी म्हटलें आयज आवाज ना म्हणजे क्लिनिंगाचो बीन हेचो म्हणजे आवाज करनासलें ते सुशेगाद करतलें काम. म्हणल्यार हांवें उठलें आनी बायक म्हटलें फिडींग बीन करता म्हणून गेलें भितर किचनान. आयदनां बीन सगळीं तशींच आसलीं लागू मेकू. आनी म्हटलें टायम जालो आजून 9 जाल्लेलीं. आनी हांव म्हणटा आजून सावित्री अशें कित्याक घेवना. मे बी म्हाका दिसलें ते लेट बीन तेन्ना केन्ना लेट म्हणजे दुसरे कडेन काम करूंक मागीर ते केन्ना 10 10:30 बी तशें येता केन्ना चुकोन. नाल्यार ते 8:30 8 म्हणून अशें येता. म्हटलें पळोवया म्हणलें. मातशें रावलें 9:20 जालीं 9:20 जालीं. म्हटल्यार कॉल करया म्हटलें आतां ताका सांगतलें म्हणून की आयज हांवें रांदपाक येता पळय ताका आपयलेलें आज तूं येवन कर. म्हाका मातशें बरें कशें दिसना म्हटलें जिवाक. तूं येवन आज मातशें आयज संडेचें येवन कर. सो ते येता दीदी म्हटलें. सो ते म्हटलें ते येयले रांदतले कशें आयदनां बीन सगळीं तशीं घासपाचीं आहा म्हणून हांवें म्हटलें ताका पयलीं येतलें फोन करतलें सावित्री आनी म्हणटलें तूं एक मातशें हाफ एन आवर तर बेगीन येवन आयदनां घासून वच. मागीर मॉपिंग बिपींग ते सगळें मागीर येवन सुद्दां केलें जाता दुसरे कडेन काम करून वचून. सो त्या 9:30 हांवें कॉल केलो ताका. फोन रिंग बिजी येवं लागलो 2 म्हटल्यार आसूं फोन उलयता म्हणलें. परत आनी एकदां 10 मिनटांनी कॉल केलो. ऑपोजीट म्हाका सावित्रीन उखलना केलेलें तेणें मिस्टरा कडेन आसता फोन. सो तेणें उखल्लो. हालो म्हणलें. हालो सावित्री हें काय विचारलें हांवें ताका. म्हणलो फोन तेजे फुडलो हांवें आयकलो आवाज न्हू म्हाका सारको खरें सांगू खूब शॉक बसलो. फोन तो म्हणालो सावित्री गुजर गई म्हणाले. म्हाका आयकोन खूब म्हणजे अशें खूब वायट दिसलें. म्हणजे कितें म्हाका सडन असो न्यूज गावलो न्हू म्हाका खरेंच अशें दिसनासलें की खरेंच सांगलां काय हांवें सारकें कितें आयकूंक ना. हांवें परत विचारलें क्या काय विचारलें हांवें ताका. म्हाका खरें कितें एक टायमाक अशें कितें आयकोन येयलें की 4 दिसां पयलीं हांवें ताका गावल्लो ताका. म्हणजे खबर ना कितें अशें जालें अशें. हांवें म्हणलें क्या हुआ. तो म्हणालो सावित्री नहीं रही म्हणाले. ते म्हाका आयकोनूच कितें जालें क्या कैसी क्या. ते म्हणालो उसको बुखार आया था 1 दिन पहले, बीपी खूब ये हुआ और उसको गुरुवार के दिन गुजर गए म्हणून. म्हाका खूब अशें वायट दिसलें तेजें आयकोन न्यूज. अशें कितें करूं कितें नाका. म्हाका तेज्या फुडें उलोवपाकूच तेडे जायना जालें तेज्या घोवा कडेन तेज्या मिस्टरा कडेन. म्हणटा म्हाका अशें कितें म्हणजे कितें उलोव आनी कितें ना अशें जालें. तो एक सायडीसून आपलें फिलींग सांगता अशें जालें. उसको बहुत 1 दिन पहले बहुत बुखार हुआ, बीपी भी पूरा हुआ, एम्बुलेंस करके उसको जीएमसी में लेके गए, वो गुजर गया म्हटले. और उसके बाद में ये हुआ 1 दिन रह गया रात को. डॉक्टर ने बोला म्हणाले उसका कुछ गारंटी नहीं है. मलेरिया एक साइड में हुआ था उसको. बीपी पूरा 0 पे आया था. और कितें सांगलें म्हाका हांवें सारकें अशें हें करूं ना. एटलिस्ट हांवें ताका म्हणलें आमकां बोलनाशें तर म्हटलें तेणें रातचें म्हणजे लेट जालो मातशें व्हरपाक. मागीर चड जालें म्हणून एम्बुलंसां करून आपयलें. कितें जालें म्हाका कांयच म्हणजे इतलें हें ना. हांवें सांगलें म्हणजे सांगपाचें कितें म्हणालो. तो म्हणालो डायरेक्ट मागीर एक्सपायर हुआ तो उसको डायरेक्टली गांव लेके गया. ते कर्नाटकचे एम्बुलेंस करके हम लोग गांव लेके गया अशें म्हणालो. आज 4 दिन हुआ म्हणलें. अशें म्हाका खूब शॉकींग जालें की आमी ज्या दिसा दांडेली केल्लेली आनी सकाळचें उठून सगळें केल्लें आमी. आनी संडे आसलो तेन्ना आनी सगळें तशेंच उडोवन गेलें आमी. सगळीं आयदनां हें तें सगळें तश्शें.
आनी कोण नासलो घरात. सो हांवें म्हटलेलें दीदी मातशें तूं येवंक शकतलें गो, सावित्रीक आपलें तें क्लीन करतलें, मागीर हें जालें की तूं येयलें की मिकूक मातशें खावपाक घाल आनी गेल्यार चलता गो अशें म्हटलेलें ताका. ते येयल्ले दीदी बिदी म्हणलें तेजे कडेन बरें उलयलें बी. इवन हांवें आजून न्हू सकाळीं जाला दीदीक सुद्दां फोन करून सांगून अशें अशें जालें. आई ना तांकां सांगलें, तांकां सारकें आईक हांव जबस करून सांगनासली गोश्ट बीन. ती येयली न्हू, ती घरा गेल्या सद्द्यां. सो ती येयली की सांगलें तिका अशें कितें जालें न्हू, तिका रोखडें शॉक बसता सामको. हांवें तिकाय फोन करून सांगना, दीदीक मागीर सुशेगाद सांगता की ते तेज्या वांगडा लास्ट उलयलेलें, म्हणजे येयल्ले बरें उलयलेलें, कितें म्हणलें बरी बसून आपली सगळी च्या बीन पिला अशें सांगताले ते. सो खूब म्हणजे अशें कितें जालें 3 कितें वर्सां जालें का आतां, 3 वर्सां चड आमगेर येताले, काम करताले सुशेगाद. आनी अशें ताका कितें सांगपाची गरज नासलेली, अशें कितें हें कर तें सगळें आपुणूच करताले. आनी बरें आसलें म्हाका. केन्ना अशें बारीक सारीक कितें हेल्प जाय जाल्यार सुद्दां ताका आपयतालें, हांव येतालें तें करून वयतालें सुशेगाद. आनी अशें याद उरता न्हू. आतां एक 4 दीस पयलीं हांव तेजेर उलयलेलें अचानक शें ना जालें न्हू, सारको म्हाका अशें कितें जालें आयकोन न्हू सकाळी फुडें कडकडोचो येवपा लागलो. आनी तें मातशें बारीक आसलें, वीक आसलें मातशें, खबर ना कितें जालें बाबड्याचें. म्हणजे काल सुद्दां हांव तेजें रांदपाक तेजे कडेन सुद्दां उलयतालें, अरे हमारे घर पे हल्दी कुमकुम को नहीं आई पता नहीं, बाद में आऊंगी तो उसको हांव पयर सुद्दां फोन करून सांगतालें, विचारूंक सोदतालें सावित्री आते वक्त थोडा आना वो हल्दी कुमकुम का लेके. मागीर चिंतलें आसूं संडे येतलें न्हू ते दिसा. काल सुद्दां हांवें तेजी याद काडला, सकाळचें तेज्या कडेन उलयलां, रातचें सुद्दां हांवें तेजी याद काडला. म्हणटा अशें कोण अशें बरें म्हणजे आसा पळय तेजी याद उरता, अशें कितें बारीक सारीक हें करता न्हू. म्हणजे सगळीं आमची इवन रिलेटिव्स कोण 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 आहा सगळीं ताका वळखता अशें, म्हणजे बऱ्या मनीस. आनी बाय जाल्यार आमचें ताका पळोवन सामकें खूश जातालें, हांसतालें, ताका धर म्हणटालें, हें तें करतालें, खूब हें करतालें. खूब म्हणजे खूब तेजें आयकोन खूब वायट दिसलें. अशें सडन असो शॉक कसो जालो म्हाका, अशें तेजें आयकोन सामकें खूब कितें सांगू तुमकां. आनी खूब म्हणजे खूब हें काय जालें म्हाका मनाक, सामकें दुख्ख दिसता, सामकें हें जालें. सो अशी याद येता म्हणटाची बारीक सारीक अशें कितें येतालें तें करतालें. आनी खूब अशें हें जालें, खूब तेजें सांगना फुडें म्हाका अशें. आतां हांव सकाळीं सुद्दां तें लिनाक सांगता, ताका सांगता तेन्ना सुद्दां म्हाका अशें आंगाक अशें थरथरोंक लागलें म्हाका, मदींच खबर ना अशें कितें हें जालेलें भशेन. सो तें सुद्दां म्हणटालें, तें आमगे रांदपाक येता ताका एक म्हयनो म्हाजो, तें सुद्दां ताका वळखता, तें सुद्दां म्हणटालें खूब बरें आसलें म्हणून. अशें कोण अशें अचानक अशें हें जालें म्हणून ताकाय अशें हें दिसलें. सो हांवें म्हणलें म्हाज्या कडेन म्हाका आयज कांयच जायना. म्हटलें ना म्हाका आयदनां तूं, म्हटलें थोडीं आयदनां आहा तें तूंच घास, कितें मातशें जेवणाचें कितें बारीक सारीक तें तूंच कर. म्हणलें म्हाज्या कडेन जायना म्हटलें आज प्लीज. आनी हें मिकू येवन म्हाज्या कडेन उलोवन हांगा सायडीन येयलें. सकाळ सकाळ उलयता म्हटलें बारीक बेश्टें सगळें पुसून काडलां, तांकां मातशें पळय म्हटलें. आनी म्हणजे अशें हें काय जालें अशें खूब. एटलीस्ट लास्ट अशें म्हाका अशें मनाक जालें अशें पिकनिकेसून येवन हांव तेजेर उलोवंक पावना. लास्ट हांवें उलयलेलें तितलें ताका यो अशें म्हाज्या उतराक एक उतराक तें अशें सांगलें ना, केन्ना ना म्हणटालें, कितलेंय बी आसूं कितलें दीदी मेळाती अशें म्हणटालें. पूण अशें याद कशी उरता तेजें, बरें अशें कितें केल्लें न्हू पण अशें याद उरता. आनी सडन कसो न्यूज अशें अकस्मात नाच जालें काय जालें मनशाचें अशें न्हू. कोण केन्ना कितें जावंक शकता, कोणाक केन्ना कितें जातलें कांयच नेम नासता. सो चलो पळयता आतां कितें भितर मातशें कितें करपाचें बारीक बीन पळयता. म्हाका अशें कोणाचें अशें कितें जालें कलकलोंक जाता. आनी आईक जाल्यार आमचें चड जाता. हांवें तिका आजून सांगूना, तिका येयलें की मागीरच सांगता. तिका म्हणल्यार आयकोन खूब वायट दिसतलें. हो बारीकसो एक अपडेट कहो आसतलो आमचो व्हिडिओ, म्हणजे अशें तुमकां तेज्या बद्दल तुमी आतां कोणें न्हू संडेचे मातशें व्लॉगान तें हांवें मदीं मदीं घेतलें आसतलें, तुमकां याद आसा जाल्यार कोणाक खबर ना. सद्दां येयनासलें तें, केन्ना मातशें मदीं बीन हांवें तेका तुमकां सारकें पळोवपाक जाय न्हू. फ्रांस एकदां खंय भोंवपाक गेलो कर्नाटका त्या सायडीक. सो तेन्ना हांवें ताका हाडलेलें सगळें शिफ्ट करपाचें कितें करपाचें तें 2-3 दीस कंटिन्यू येतालें. म्हाका खूब हेल्प करतालें. कितेंय सांग अशें हेल्पूच अशें न्हू, खूब बरें आसलें तें मनीस. मिकू हांगा हे फ्रांसाचें हांगा टेबल आहा, हांगाच येवन न्हिदोंक सोदता हांगा जागो करून. मिकू फ्रांसीन तापयतलो का उठचो. तापयतलो रे, तुका सांगलां हांगा बसनाका म्हणून, केंस लागता म्हटलं.
सो दिदीक मातशें कॉल करून सांगता ताका खूब शॉक बसतलो दिदीक कित्याक 4 दीस पयलीं थर्सडे हें जालो आनी आज म्हणजे परत संडे म्हणजे एक 4च दीस जाले खूब हें जालें म्हणून आनी मागीर तेजो घोव खूब असो म्हाका खूब उलोवं लागलो फोनार म्हाकाच कितें जायना जाल्यार अशें उलयलो अशें जालें आनी ताका इतलें ते आमकां सांगपाक आसलें म्हाका म्हणलो दीदी मैं आपको बोलने वाला था पर कैसे क्या आनी म्हणजे कसो म्हणून सांगतलो तो म्हणून ताका अशी हें ना न्हू सो ताका मागीर डायरेक्ट गांवांत बीन येयले खंय आतां म्हणटालो तो मैं क्या करो अकेला यहाँ पे म्हणटालो सगळें सामान रूम रेंटाक रावता सो सगळें सामान घेवन वयतलो पूण गांवान वयतलो म्हणलें हांव कितें म्हाका उलोवपाक सुद्दां आनी उतर नासलें आनी ठीक आहे भैया म्हटलें आनी मागीर फोन दवरलो हांगासर हांवें न्हू जीरा आनी बडेशेप घालून न्हू अशें हें केलं उदक गरम करून बॉयल करून पिता अशें दुखपाक लागलें चेस्टा कडेन तेन्ना मातशें बॉयल करून उदक पितालें खडी साकर घातलें आनी